नमस्कार, हांव प्रियांका आनी गोंयच्या खबराचित्रांत येवकार। सुरवेक पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो। गोंयांत मायनिंगाचो मुद्दो म्हत्वाचो आशिल्ल्यान जाता तितले बेगीन गोंयांतलो मायनिंग वेवसाय सुरू करतले। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकर हांणी दिला उतर। 4 जुनाक जातली बसका। गोंयांत साहसी खेळाचे पर्यटन, उदकांतले खेळाची शिक्षणीक संस्था आणि हॉटेल मॅनेजमेंट महाविद्यालय उबारपाचो यत्न आसतलो। केंद्रीय स्वातंत्र्य राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांचे गोंयचे जनतेक आश्वासन। दक्षिण गोंय पुलिसांनी चोरांच्यो गुळयो आवळ्यो। 3 प्रकरणांचो लायलो छडो। तिगा दुबावी तरणाट्यांक अटक। मिलिटरी कॅम्पाकडेन शेनवारा खासगी बस आणि इनोवा गाडी मदी अपघात। 3 प्रवासी जखमी उपचारा खातीर जीएमसीन केल्या दाखल। कोणीवाडा कोलवाळे हांगासरल्या सर्वे क्रमांक 65/6 या सुवातेत आशिल्ल्या गोरवांच्या गोठ्यावेल्यान अनंत रामा गोळेकार आणि मंजुनाथ भट हांचे मदीं वाद। लोकांनी पुलीस स्थानकाचेर व्हेलो मोर्चा। आमी गोंयकार पण विसरूंक फावना, गोंयची अस्मिताय समजून घेवपाक जाय, उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस डिसूजा। आता खबरो विस्तारान। गोंयांत मायनिंगाचो मुद्दो म्हत्वाचो आशिल्ल्यान जाता तितले बेगीन गोंयांतले मायनिंग वेवसाय सुरू करतले अशें उतर केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकर हांणी दिला। 4 जुनाक केंद्रीय पर्यावरण अधिकाऱ्या वांगडा दिल्लीत बसका जातली आणि हातून गोंयचे मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार आणि अधिकारी वांटो घेतले अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या। बांबोळे ग्रँड हयात हॉटेलात घेतिल्ले पत्रकार परिशदेत ते पत्रकारां कडेन उलयताले। आरडीएस गोवा खातीर बांबोळेच्यान संजय मुनोली। गोवा में माइनिंग का मुद्दा सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसके विरोध में भी जब इलीगल माइनिंग हो रहा था तो गोवा की जनता ने और हमने आंदोलन किया था। लेकिन अब एमबी शाह कमेटी की रिपोर्ट पे बाद और जब सुप्रीम कोर्ट का अप्रैल में फैसला आया है तो फिर 20 मिलियन टन का माइनिंग का अलाउड हुआ है। अब इसको जल्दी कैसे लागू करें और कैसे करें, इससे इसके दूसरे भी कुछ पहलू है, तो इसके बारे में 3-4 तारीख को सुबह हम दिल्ली में मेरे मंत्रालय में बैठक होगी। गोवा के मुख्यमंत्री और अधिकारी भी उसमें आएंगे, हमारे मंत्रालय के भी अधिकारी और संबंधित विशेषज्ञ आएंगे और हम निर्णय के तरफ जाएंगे। और मुझे पूरा विश्वास दिलाना है कि पर्यावरण की रक्षा भी होगी और गोवा का विकास भी नहीं रुकेगा, दोनों एक साथ हो सकता है। और इसलिए गोवा की जीविका पर भी जो प्रॉब्लम आया था वो नहीं रहेगा, लेकिन साथ साथ पर्यावरण का ख्याल भी होगा। तो गोंयांत साहसी खेळ पर्यटन वाडोवपा खातीर तशेंच उदकांतले खेळाची शिक्षणीक संस्था आनी हॉटेल मॅनेजमेंट महाविद्यालय उबारून गोंयचे पर्यटन वाडोवपाचो यत्न करतलो अशें केंद्रीय स्वातंत्र्य राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी सांगलां। राज्य सरकारान पर्यटन वाडोवपा खातीर खुबशे प्रकल्प सुरू केल्यात, ते जाता तितले बेगीन पुराय करचे अशी मागणी करतले। तशेंच फास्ट रेल्वे प्रकल्प थारिल्ले वेळारूच पुराय करतले अशें तांणी मुखार सांगलां। आरडीएस गोवाचे मुखेल संपादक दर्शन लोलयेकार हांणी घेतिल्ल्या खासा मुलाखतीत तांणी ही माहिती दिल्या। ॲडव्हेंचर टुरिझमाच्या संदर्भात ताजेर राज्य सरकाराक आमी म्हटलां की अशे तरेचे प्रोजेक्ट पॅराग्लायडींग आसतलें, मागीर माउंटेन क्लायमींग आसतलें किंवा पॅरासेलिंग आसतलें, अशें जे काही ॲडव्हेंचर हें आसा आणि वॉटर स्पोर्ट्स तातूंत आमचे कडेन भरपूर सी शोर आसा, तातूंतल्यान वॉटर स्पोर्ट्साक बरी हें आसा आनी म्हणून एक वॉटर स्पोर्ट्साचें इन्स्टिट्यूट आमी गोंयांत हाडून पळयतात। आनीक गोंयांत एक इन्स्टिट्यूट आमी पळयतात की हॉटेल मॅनेजमेंटाचें इन्स्टिट्यूट आमी गोंयांत हाडून पळयतात, कॉलेज आणि ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट अशे तरेचे 2 गोष्टी आमी तातूंत लक्ष घालून फुडें व्हरपाक पळयतात। टुरिझम मिनिस्टर जाले म्हणटकीच फॉरेन टुरिस्ट गोंयांत येवचे अशें तुमकां दिसता? हय, हाडूंक जाय न्ही, आनी त्या साठी जो प्रयत्न आसा न्ही, इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करप,
किंवा ट्रान्सपोर्टाची सुविधा, क्लिनिनेस, ई विजा, हे सगळे गोष्ट की टुरिजम वाडोवपा खातीर ह्यो सगळे उपाय योजना आसात आनी म्हाका दिसता त्यो आमी फुडें व्हरूंक शकतले. आमचे मंत्री फॉरेनाक वचून येयले, रोमाक वचून येयले, थंयची पळोवणी करून येयले, पण आजून एक गार्बेजचो बरो प्रोजेक्ट खंय तरी सेट जायना. हो केन्ना जातलो? हो टुरिजमा खातीर तुम्ही आता टुरिजमाचे धुरा तुम्ही घेतली म्हणटकीच आवश्यक आसा आनी म्हणून ताजेरच म्हणजे क्लिनलीनेसला आमी पयलीं हें दिलां, कारण तें आसा. कारण पयलीं ती जर गोश्ट जाली जाल्यार खुबश्यो अडचणी आमचे पयस जातल्यो, टुरिजम वाडपाक ताजी भरपूर मदत जातली. राज्य सरकारान प्रोजेक्ट घेतल्यात. गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जे आसा ते हाडपाक सुरवात केल्ली आसा आनी एकदां सुरू जालें की सगळ्या तालुक्यांनी, सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी ते जातले अशें म्हाका दिसता. आनी म्हणून ते बेगिना बेगीन आमी अपील करतात सरकाराक की बेगिना बेगीन ताणें तें करचें. तुम्ही भाऊ एक अनाउन्समेंट केला की एक सुपरफास्ट ट्रेन, या टुरिस्ट ट्रेन तुम्ही सुरू करपाचे आसा. येस, हे ट्रेनीन फक्त टुरिस्टूच वतले? टुरिस्ट वतले किंवा पॅसेंजर लोकली लोक आसतले, कोण तशें कोणाक थंय हें बंधन कांय आसची ना. आनी त्यामुळे ती ज्या लोकांक जे काही आतां ट्राफिकाक जे कंजेशन आसा, लोकांक तिकेटी 2-2 म्हयने तिकेटी मेळना. एक जर रेल्वे सुरू केली जाल्यार खुबश्यो गोश्टी लोकांच्यो, पॅसेंजराच्यो, टुरिस्टाच्यो सॉल्व जातल्यो आनी जास्तीत जास्त तातूंतल्यान सुविधा म्हणजे टुरिस्ट इल्ले जास्त गोंया कडेन वडटले. पयशे घालतात आमी 100 कोटी 25 कोटी घातले, तो प्रोजेक्ट जो पर्यंत कंप्लीट जायना त्या 25 कोटीचो कांयच फायदो जनतेक जायना. आनी त्यामुळे हो एकदा प्रोजेक्ट ठरिल्ल्या वेळार हो पूर्ण जातलो. हो जो एक हें आसा तो ती आमी पद्दत बेगिना बेगीन फुडें काडटले. तुम्ही आनी त्याच बरोबर हे प्रोजेक्ट जावपाक ज्यो काही अडचणी आहा त्यो अडचणी लक्षांत घेवन उरिल्ले पेंडींग सगळे प्रोजेक्ट पयलीं पूर्ण करतले आनी नंतर नवे प्रोजेक्ट दितले. दर्यावेळ भागात पर्यटकांच्यो बॅगो फारोवपी, लिफ्ट दिवपाचें आश्वासन दिवन लुटमार करपी तशेंच रेल्वेच्या प्रवाशांक लुटपी दक्षिण गोंयच्या 3 प्रकरणांचो छडो लावन 3 दुबावितांक अटक केल्या. ज्ञानेश्वर नायक, सद्दन खुदुनावर आणि मारुती गायकवाड ह्या तरणाट्यांक पुलिसांनी अटक केल्या. आयडेक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. District Police has arrested 3 criminals in 3 separate cases. In the first case, the Madgaon Town Police Station has arrested one robber by the name of Saddam Kudanwar, who is a resident of Goa Housing Board, Madgaon. In view of the recent incidents of robberies taking place in South Goa, all the police stations were alerted on this aspect and special teams were formed to look out in these cases, and we finally, on the basis of our technical surveillance, we zeroed down one person by the name of Saddam Kudanwar, who is involved in a robbery case which happened on 11th May 2014. This robbery took place at around 4 p.m. 4:20 p.m. when the complainant, now the accused took away 4,000 rupees cash, his mobile phone of Nokia model worth rupees 5,000 and one gold chain worth rupees 40,000. The case was registered under CR number 240/2014 under section 365, 394, 323, read with 34 of IPC. Another case of Golwa police station, in which Golwa police has arrested one bag snatcher. The incident took place on 26th May 2014 at around 6:30 p.m. when the incident took place with a foreigner who was going along with his friend on a bicycle. When the accused, who is arrested, his name is Dhyaneshwar Nayak, who came from behind on his motorcycle and snatched away the bag of complainant, who is a foreigner. Konkan Railway Police has arrested one interstate pickpocket from this Madgaon Police Station. The incident took place on 29th May at around 3:30 p.m. when this pickpocket, who after committing the offence of pickpocketing was running, and he was with the public help, he was intercepted and
rupees 30,000 were recovered from him. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. Baywatch Resort. Discover Goa and more with the people who know Goa. Sennapati Beach Road, Kolwa, Salsett, Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. कुडका मिलिटरी कॅम्पा कडेन शेनवारा दनपारां खासगी बस आनी इनोवा गाडी हांचे मदीं अपघात जालो. कुडकाच्यान पणजे येवपी बसीक इनोवा गाडयेन धपको दिलो. हातूंत बसीत आशिल्ले 2 बायलो आनी 1 दादलो जखमी जाला. जखमी जाल्ल्या उपचारा खातीर गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. आडेस्को खातीर कुडकाच्यान यशवंत परब. एक्सीडेंट गाड़ी फास्ट इनोवा फास्ट सकाळ वय डायरेक्ट हाडून मारली. ब्रेक मारली ना गाडी. कोणाक मेजर कितें लागला? हय, दोग तीन जाणां मातशें लागला तेजी. कोणीवाडा कोलवाळ हांगा सर्वे क्रमांक 65/6 या सुवातेत आशिल्ल्या अनंत रामा गोवेकार हांच्या गोरवांच्या गोठ्यावेल्यान राम मंदिराचे पुजारी मंजुनाथ भट आणि अनंत गोवेकार हांचे मदीं वाद निर्माण जाला. फाटल्या 100 वर्सां सावन ह्या सुवातेर आपलो गोरवांचो गोठो आसा. मात आता ही सुवात आपली असो दावो मंजुनाथ भट करपाक लागिल्ल्यान अनंत गोवेकारान तशी पुलिशेंत कागाळ केल्या. 30 मेक आपले गैरहाजिरेत मंजुनाथ भटान आपल्या 20 गुंडांक घेवन गोठो बेकायदेशीर रितीन कोयत्यांनी हाणून उडयला अशें तांणी कागाळीत म्हळां. कोलवाळच्या लोकांनी शेनवारा पुलीस स्थानकाचेर मोर्चा हाडून चौकशी करपा खातीर निवेदन पत्र भेटयलें. आरडीएक्सओ खातीर म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकार. यांच्यानी आम्ही नसताना एकटीच माझी देराचे चोडू असले ते काम घेऊन मध्ये उभे रावले. ते भटाची बायल आणि भट गोठो मोडलो माझो. गोठ्याक माझ्या आता या 100 वर्सां जाली. आणि यांच्यानी माझ्या दुडे ओढून काढून रस्त्यावर मारली. थंयसर उडयली काढून कोयते कुराडी सगळे घेऊन येयले ते. आणि मागीर रोतून कोणाक फोन केलो पुलिसांक तेन्ना येयले तेन्ना पळाले मिशिनां सगळी गाडयांनी भरून ते. जाणा निखण हळणकारान धाडले तांकां. कितेंच तेंच्यांनी दवरूंक ना. सगळी फूट केले तेंच्यांनी. पत्रे वांशे माझे 35 वांशे. पाटयो म्हणजे 6-7 आसले सगळे काबार केला. कितेंच दवरूंक ना तुम्ही. पळय मादेर माझे कितले आसलेले. हे आतां शेजारी आमचे अनंत गोवेकर यांचो गोठो आसलेलो थंय जवळ जवळ 100-180 वर्सांचो गोठो तो. आनी निलकंठ हळणकर तेच्या भावान हनुमंत हळणकर हेणे हांकां एकदां सांगून धमकी दिल्लेली की आपूण तो गोठो मोडटलो म्हणून.
तेणी कशें कितें पेपर केले एक्चुली जागा ती भाटकाराची भाटकारान यांचो आजो पणजो जो पर्यंत आहा न्हू तो पर्यंत तेंचो गोठो आसा जवळ जवळ 100 वर्सां जाली आतां हनुमान आतां निलकंठ हळर्णकाराचो भाव आहा न्हू हनुमान हळर्णकर तेणी कशें कितें जागा घेतली विकती घेतली हांकां कितें पेपरां कांय दाखोवंक ना म्हण ते फाटल्या दिसांनी येवन धमकी दिली आसलो एखादो की आपूण तुजो गोठो मोडटलो आतां ही बारीक मनशां न्हू कितें करतली केन्ना आमचे कडेन धांव आसलेली आनी खंय धांव आसलेली काल कितें जालें काल ही सगळी लग्नाक गेल्ली आपल्या भाच्याच्या आख्खी फूल घरांची एकूच भावाचे चेडूं आसलेले ह्यो आतां हनुमान हळर्णकर म्हणटा ते कडेन गोंडाक घेवन येयलो बावन्सरांक आनी कोणाक आसले 50 लोक आसलेले सुरी कोयते बी ते सगळे घेवन आसले आमी कोणूच नासलेले ते एकूच चेडूं आसलेले ते चेडवाक कोयते दाखयले आनी कितें केलें आनी आख्खो तेंचो गोठो नाचूच केले तेंची गोरवां आसलेली ते गोरवांक मारून बिरून खंय धांवडले जवळ जवळ हांकां आतां 7-8 लाखांचें लुकसाण जालां हांकां ते व्हडलें लुकसाण म्हणजे 7-8 लुकसाण हाजे निलकंठ हळर्णकाराचें कितें जालां कोण जाणा पूण ह्या वाड्याक तो कसोच सुखांक रावन दिना कितें रिवेंज काडटा तो आमकां खबर ना पूण आतां कितें आहा सरकारान बी कितें लक्ष घालपाचें हेंच्या गरिबांचेर आनी कितें तो न्याय करून तांकां दिवपाचो इतलीच मागणी आमची तर आतांच्या टायमार कोणी एक हनुमान हळर्णकर म्हणून हाणेन जागो घेतलेलो हवो अशें म्हायती प्रमाणे खरें कागदपत्र आमी पळयल्ले ना ताणेन जागो घेतलो आनी विकपाक चालू केलो आनी विकपाक चालू केल्या उपरांत हांचे हॅरेसमेंट करपाक लागलो की हांकां गोठो काड आनी कितें अशें म्हणून हॅरेसमेंट करपाक लागलो आनी कायद्या प्रमाणे कायदेशीर जर गेल्लो जाल्यार आमकां कांय हरकत नासली भारतीय जनता पार्टीक तशेंच आमदार म्हणून म्हाकाय कांय हरकत नासली अशें कोणाचे विशय खूब मामलेदारान डेप्युटी कलेक्टरान चलता आनी कायदेशीर तेजेर निकाल लागता पूण तांच्यांनी काल जे भशेन गोवेकर आनी तांचे वाड्या वयल्या लोकांनी आमकां सांगलां की एक 20-25 गुंड हाडल्यात हितून 20-25 गुंड हाडले एक भटूय इनवॉल्व आहा तितून कोण तरी थंयसरलो आनी हे हळर्णकर ब्रदर्स ते सगळे इनवॉल्व आहा तेंच्यांनी गुंड हाडल्यात आनी तांचो गोठो ती लग्नाक गेल्ली हाचे निमित्त हाचे हे साधले संदी साधल्या आनी तांचो संपूर्ण गोठो जमीन दोस्त करून उडयल्लो आसा कितें आहा ते कायदेशीर कारवाई करूंक जाय आसली ही हांगासरले जे हळर्णकर ब्रदर्स आहा पळय हे आदीसून हे गुंडागिरीन सगळ्याहून अग्रेसर आहा फुडें आहा आनी आतां जेन्ना इलेक्शनान वो सगळ्याक तेंचो जेन्ना पराभव जाल्लो आहा सगळे जाल्ले आहा डेस्परेट जावन ही असली कृत्य करता तेन्ना असल्या कृत्यांचो हांव निशेध करता आनी पुलिसा कडेन तशेंच सरकारा कडेन होम मिनिस्ट्री कडेन मागणी करता जे जितले गुंडा काल पळय येयल्ले तांकां पुलिसांनी बेगींतल्या बेगीन अरेस्ट करचे बाउन्सर हाडून हांव सगळ्यांना कोण तो नांव खबर आसतली बाबा कोण दुसरो आनी कितें तो बाउन्सर हाडून पळय ताचो गोठो मोडलो आनी आयज पर्यंत म्हाका दिसता पुलिसान म्हाका दिसता पंचनामा सुद्दां आयज सकाळीं केला त्या गोष्टीचो केस रजिस्टर जाल्या खंय पण आयज ताका एरेस्ट का कित्याक जालो ना ताची चवकशी हें आसा तें आपय तेका कलंगूट पर्रा वाठारांतल्या लोकांक पावसान लायटीचे त्रास जावचे न्हय म्हूण थळावे आमदार मायकल लोबो हांणी पर्रा भागात नवो ट्रान्सफॉर्मर बसयला शेनवारा ह्या ट्रान्सफॉर्मराचे मायकल लोबो हांच्या हस्तुकी उक्तावण जालें ह्या वेळार भाजपाचे कार्यकर्ते आनी थळावे लोकांची हाजिरी आशिल्ली आयडीएस गो खातीर कलंगूटच्यान गौतम शिरोडकार ट्रान्सफॉर्मर फॉर RRD फोंडाक म्हाका दिसता 6-7 years जाली हो डिमांड आहा I still remember when I was a Zilla Panchayat member, this transformer center was required for this ward. कित्याक हिंगासर सारकी low voltage आहा, especially from behind the church till here and all these houses. In the evening, tube light बसून पेटोन आसली, इतलो low voltage. So we immediately moved a note. And we located this place and हो ट्रान्सफॉर्मर हिंगा घालपाक आमकां 1.5 years लागले कित्याक a lot of trees had to be cut. High tension line. Within 6 months we got this sanctioned, but to get all these works done, especially cutting off some trees, took some time. And to build a retaining wall, because 11 kVA poles नये घालचे पडले आमकां. So all this work has been completed and now people will get better electricity power coming into their houses. I have one more request to the electricity department that all these lines, overhead lines जे आहा आदले ते म्हाका दिसता 25 years old आहा, एकाच सगळ्याक रिप्लेस करपाची गरज आहा. I will move a note and I want JE to prepare estimate and get it sanctioned so that all these overhead lines जितके ओल्ड जाल्ले आहा तितले रिप्लेस करचे so that better power can be given to all the consumers.
एंड ऑल क्रॉस आर्म्स जितके आहा ते ओल्ड जाल्ले आहा ते रिप्लेस करपाची गरज आहा. Slowly I will introduce underground cabling in Parra, because till now we have completed up to Arpora Nagwa. 11 kVA, all lines have to go underground so that uninterrupted power can be given to the villages of Parra. I assure you all my help. आणि लोकल्साक माझो अनेक रिक्वेस्ट हा की तुम्ही रोड सोडून तुमची कंपाउंडां बांदा, कित्याक when we are doing underground cabling for 11 kVA, we require half meter touching the road. So we will have to demolish some few compound walls, because I am already putting up this proposal to the government, and I think in the next 1 year we will see underground cabling happening in Parra. Thank you. जागतिक तंबाखू विरोधी दिसा निमतान गोवा कॅन ह्या बिगर सरकारी संघटनेन मडगावात तंबाखू विरोधी निदर्शना करून लोकांमध्ये जागृताय घडून हाडली. गोवा कॅनाचे समन्वयक रोलांड मार्टिन्स हांणी ह्या कार्यावळीविषयी अधिक माहिती दिल्या. On the occasion of World No Tobacco Day, Goa Can, along with the Voluntary Health Association of Goa and the District Nodal Officer, National Tobacco Control Program, is organizing this awareness program here at Margaon, with a view to highlight the impact tobacco is having on people's health. As you know, there is a large amount of tobacco being consumed in Goa, and South Goa district has been declared as a smoke-free district, which means that smoking in public places draws a fine of ₹200. We have been campaigning for a long time now that this enforcement becomes 100%, and today we are reaching out to consumers with a message that passive smoking is also affecting people's health, and those who find people smoking in public places can report the same to the authorities. We are also appealing to consumers who know of people who want to quit smoking or want to give up the habit of chewing tobacco or gutka. Then they can seek help from the Auspicio Hospital. There are dedicated people to provide them assistance. Goa Can is also highlighting the fact that schools, colleges and higher secondaries are clearly areas for no sale of tobacco within 100 yards of the institutions, and we are appealing to institutions to make this enforcement 100%. We are also developing the campaign here in South Goa with a view that Gadas, particularly which are selling tobacco, have to put the notified boards stating that tobacco cannot be sold to children who are less than 18 years. We are appealing to consumers to make this campaign a success by participating in their respective Gram Sabhas at the village panchayats and getting the village panchayats to bring about a ban on public smoking and to ensure the protection of health of the consumers from passive smoking. Awareness today about the harmful effects of tobacco, both to the person who uses tobacco as well as to a passive smoker. We are requesting people to know about the health hazards of tobacco. We are asking people to exercise their rights to live a smoke-free environment in all public places. आता घेऊया अनेक व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. धुंद चांदण्या रात्री, रोमांच रोम अनगात्री, लाघवी तुझे स्मित, छेडती नवे गीत, चंद्रगीत
चंद्रगीत चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन तंगले, जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले. उमलली नवी एक प्रीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय, मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर परवरी गोवा इथे हॉटेल चंद्रगीत. विसो उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. कुडचडेच्या प्रेरणा कला संस्कृती मंडळान 6 जूनाक अखिल गोंय पावड्यार डान्स गोवा डान्स या नृत्य सर्तीचे आयोजन केला. 5 वरांचेर कुडचडेच्या रवींद्र भवनात ही सर्त जातली. या सर्तीत जैतिवंत जावप्याक 15,000चे पयले, 10,000चे दुसरे आणि 7,000चे तिसरे इनाम फावो जातले. नामनेचे डान्सर सोनिया जाफर या सर्तीचे खासा आकर्षण आसतली. आरडीएक्स गो खातीर कुडचडेच्यान अक्षय सावर्डेकार. कार्यक्रमाविषयी माहिती आसता ते वाचीताचे जे सांस्कृतीक कार्यक्रम म्हळ्यार कितें. सो आमच्या गांवांत व्हडलो थोडो गांव आसा आमचो आनी त्या गांवांत अनेक प्रोग्राम जातात, स्पोर्ट्स जातात आनी कितें जाता खूब अनेक प्रोग्राम जातात. ते आमकां सांस्कृतीक कार्यक्रमाचे वांटेन करपाचेर हांव क्लबाचें स्थापन केल्लें आसा. आनी हो जो आतां जो क्लब आसा तांणी आतां हें डान्स कॉम्पिटिशन म्हणून पयलीं हें जे वादन करतात आनी गोश्टी करतात. हितूंतल्यान हे आमचे भुरगे आसात तांकां सगळ्यांक संस्कृती विशयी तांचे विचार तांचे देखील करून दिसता. ते भुरगे मेंबरशीप आतां जाल्ले आसा 40 मेंबरशीप जाल्ले आसात आनी 40 मेंबर जातकीर आनीक आमचे दार हें ओपन आसा. The difference between other groups in Goa and my team is that basically it's, in Goa dance is looked as a hobby, but over here my dancers are taken it as a profession. It is their bread and butter. The money they earn is what they support their houses with. So because of that, the seriousness comes in. There is more dedication. There is a lot of seriousness, dedication, passion, and in order to give a very good international show, where the technique is not, it's different. Over here, if you go to someone else's classes, I'm not saying they're right or wrong, it's their view. If they teach you, say, a dance style called cha-cha-cha, there is an actual technique to do the cha-cha-cha, not the normal way it's done. I've made up a dance style, my rules are my rules, exactly. So we need to stick to those rules. What's different between other dance style, other dance places and us is that we stick to those rules. Everyone learns and dances. अशें करपाचें ना की हांव बेश्टें नांवा खातीर एक डान्स क्लास स्टार्ट केली मागीर ती थंय उरली, तेजेर कोण फोकस करना. सिन्स आमी कंपनीन आसा, आमचो शोज येता विच आर इन गोवा, आउटसायड गोवा ऑल्सो. सो आमकां ते शोजूय करचे पडटा. सो डान्स क्लास स्टार्ट केली आनी आमकां शो आयलो देन डान्स क्लास आमकां एक वीक 2 वीक बंद उडोवची पडटा, विच इज नॉट गूड. सो आमी वर्कशॉप्स घेता. सो ऑब्वियसली जेन्ना ते वर्कशॉप्स घेता वी लव कितली जाता तितले भुरग्यांक घेवन येता. कित्याक सगळ्यांक जे हांव शिकला जे हांव तुजे कडच्यान शिकला ते हांव सगळ्यांक शिकोवपाक तितलोच एक्सायटेड आसतलो. सॉरी 23rd to 28th of June आमी पणजेर एक बॉलिवूड वर्कशॉप घेतला जे थंय ती शिकयता. आमी गोंयकारपण विसरूंक फावना. गोंयची अस्मिताय आमी समजून घेवपाक जाय. गोंयकारां मदींच गोंयचें खाशेलपण आसा तें सांबाळून दवरपाक जाय अशें उपमुख्यमंत्री फ्रांसीस डिसोजा हांणी सांगलें. एसेंट इंडिया मिडिया नेटवर्क अँड सर्विसेस आणि इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांझा हांच्या जोडपालवान घडोवन हाडिल्ल्या माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याचे निवृत्त संचालक मिनीन पॅरीस हांच्या गोवा रोड मॅप टू ग्रोथ या पुस्तकाचे उपमुख्यमंत्र्यांच्या हस्तुकी प्रकाशन जालें. ह्या वेळार आमदार विष्णू वाघ आणि हेरांची हाजिरी आशिल्ली. आरडीएक्स गो खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. आमचे ल्हान राज्य आमी थोडे लोक पूण ही अडचण आसता सदांच आनी आमी गोंयकार म्हणजे आमी वर्ल्ड सिटीजन म्हणून सदांच समजतात. आमी गोंयकार म्हणटकच आमकां वर्ग आहा, आमकां मोठेपण आहा गोंयकारपणाचें, पूण आमी उक्ते मनाचे लोक. आमी बारीक मनाचे लोक ना, आमी उक्ते मनाचे लोक जे सगळ्यांक ओडून हाडटात आनी आपले खूब फावटी वेगळेपणूय विसरतात. पूण आमचें वेगळेपण आहा, आमचें खाशेलपण आहा, आमचें अस्तित्व आयडेंटिटी ही आमी सदांच सजवून घेवपा जाय की आमी गोंयकार लोक म्हणजे ते खूब वेगळे. प्रत्येक जो
पर्यटक हांगासर येता आनी खूब फावटी मिडियातले लोक तेका विचारता गोंयांत कितें खास कितें दिसता ते गोंयचो लोक म्हणटा ते गोंयचो लोक आमकां खास दिसता म्हणटा हे खाशेलपण गोंयकारच्या लोकां कडेन आहा आमचे गोंयचे भुमीनी आसतले ते पण आमच्या गोंयच्या लोकां कडेन आसता पूण हे तेजें डिस्क्रिप्शन सगळे लेखन आहा पळय सगळे आर्टिकल्स आहा पळय ते हे आमचे गोंयकारपणान दाखयता ते पेजीचे फेस्त म्हणू नाका बारीक बारीक गोश्टी हे फक्त गोंयांतूच आहात दुसरे कडेन खंय दिसना हे पूण आयचोय दीस म्हत्वाचो गोवा स्टेटहूड डे तेजे सगळ्यांक शुभेच्छा दिता राज्य म्हणून जावप ती पदवी गावप ते आमकां अधिकार गावप हें गरजेचें जाय पूण ओपिनियन पोल जालें म्हणून राज्य जालें न्ही ओपिनियन पोल जावंक नासलो जावं आमकां युनियन टेरिटरी स्टेटस गावंक नासलो जाल्यार आमी खंयचो तरी अर्ध जिल्ला खंय तरी आसपाचें आनी आयज म्हाकाय डेप्युटी सीएम म्हणून तुमचे फुड्यान रावपाची एक संद गावची नासली म्हणटत हे सगळे विचार करतलो जाल्यार पुस्तकान विचार करूं सारकें खूब आहा आनी बाब मिनिस्टराक सदांच आमी सगळ्यांनी शबासकी दिवपाक जाय की तेजे विचारधारा कितें आहा गोंयकाराच्या खातीर कितें तरी आहा तेजें आमचें वेगळेपण दाखोवपाची पुस्तक हें नाल्यार आमी इंटरनॅशनल अफेर्स जावं नॅशनल अफेर्स तेजेर पुस्तकां बरयतात आमची बारीक वस्तू गजे घडटा पळय तेजेर आमचें खूब फावटी दुर्लक्ष आसता परत एकदा नदर मारया गोयच्या मुखेल खबरांचेर गोंयांत मायनिंगाचो मुद्दो म्हत्वाचो आशिल्ल्यान जाता तितले बेगीन गोंयांतलो मायनिंग वेवसाय सुरू करतले केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकर हांणी दिला उतर 4 जुनाक जातली बसका गोंयांत साहसी खेळाचे पर्यटन उदकांतले खेळाची शिक्षणीक संस्था आणि हॉटेल मॅनेजमेंट महाविद्यालय उबारपाचो यत्न आसतलो केंद्रीय स्वातंत्र्य राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांचे गोंयचे जनतेक आश्वासन दक्षिण गोंय पुलिसांनी चोरांच्यो गुळयो आवळ्यो 3 प्रकरणांचो लायलो छडो तिगा दुबावी तरणाट्याक अटक कुडका मिलिटरी कॅम्पाकडेन शेनवारा खासगी बस आणि इनोवा गाडी मदीं अपघात 3 प्रवासी जखमी उपचारा खातीर जीएमसीन केल्या दाखल हांगासरल्या सर्वे क्रमांक 65/6 या सुवातेत आशिल्ल्या गोरवांच्या गोठ्यावेल्यान अनंत रामा गोळेकार आणि मंजुनाथ भट हांचे मदीं वाद लोकांनी पुलीस स्थानकाचेर व्हेलो मोर्चा आनी आमी गोंयकार पण विसरूंक फावना गोंयची अस्मिताय समजून घेवपाक जाय उपमुख्यमंत्री फ्रांसीस डिसूजा इतल्यान हे खबराचित्र हांगा सोंपता तुम्ही पळयत रावात आरडीएक्स गोवा देव बरें करूं